ರಕ್ಷಿಸಿ ಕಾಪಾಡುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಅನುದಿನ ಪೋಷಿಸಿ ರಕ್ಷಿಸುವ ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷಣೆಗೆ ಮನುಜಾರಾದ ದಿವ್ಯ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣದಿ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಭಕ್ತರ ಹೃದಯದಿ ವಾಸಿಸುವ ಪಾವನ ಆತ್ಮನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವ ವರದಾತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. Alleluia, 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 आम्ही आसाव हो वेळ सोम्याक सांगता आम्ही करसूंक आसा. सोमी आमचे खातीर हर एक वेळी करसिता पूण आमी ताचे सांगता थोडो वेळ करसूंक आज घेतलो जावन आसा हे आराधनाचो वेळ. सोमी त्या उड्यार बार आमचे सांगता आजार आसो
ताच्या मुखार आमी सरपडोन ताका नमस्कार करूया. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कृपे सागोरा समोर आम्ही असताना बसया आणि सोम्याचे वर्ते म्हण आम्ही वळणया. वांजलांत आम्ही पळयलें जाल्यार लुकाचो वांजल स्पेशली आमकां जाख्खे ह्या विशयांत जायते बरेपण तो आपणून संतोषान बरयले वर्ती सांगत आमच्या मुखार दवरता. पातकी आसलो जाक्केव, हेरांचे लुटून खावचो जाक्केव, हेरांक नागोवचो जाक्केव, हेरांचे कितले म्हणल्यार फावाना म्हणल्यार आपलेशी आशेंत बरयल्लो जाक्केव. आज आमची परिस्थिती एका रितीर पळयली जाल्यार त्यात जाक्केव बरी जाल्या. कित्याक कितले आसल्यार आनीक जाय म्हणल्यार एक मानवभाव. आमचे कडेन कितले आसल्यार आनीक म्हाका इल्लें मेळ्ळ्यार आनीक जाय. म्हजो वांट्यान तें इल्लें आसा तें हांव सोण सोडूंक तयार ना, तें हांव घेवंक तयार. करोडाकडल्यान आसल्यार हांगे 1-2 लाख मेळ्ळ्यार तें घेवंक हांव तयार. कित्याक म्हळ्यार आमच्या परिस्थितींत आज आमी चिंतचे दुसऱ्यांत जावन आसा. मेळ्ळ्यार कित्याक सोडी जाय असली परिस्थिती जाक्केवाची. जाक्केव सोम्याच्या त्या काळार मेळ्ळ्यार कित्याक सोडी जाय, मात तें आनीक म्हाका मेळ्ळा जाय म्हणलो एक अभिलाश ताचे लागीं आसलो. तेदो आज आमी जायतो तापावत पळयता आमच्या समाजांत एका रितीर पळयलें जाल्यार कांय नातिल्लीं आसात आनी थोडीं आसलीं आसात. आसल्यांक आनीक तान भागना, ताची भूक तामाना. त्या खातीर आज आमचे चॅरिटी शोज थोडे फावटी आमी कितेंय दिवंक आशेत हांव तेन्ना आमकां इमिडियटली कंप्लेंट येतात. कितें कंप्लेंट हांगे म्हळ्यार फादर आसलीं दवरतात फादर, ताचे कडेन 2 कारां आसात, 1 फ्लॅट आसा आनी ते येवन कापुजीन मारना व्हरता फादर.
ते पुरो पळोवंक आमी वचोन तितले बरें एन्क्वायरी करूंक मन आयकना, तितले लागते मनाचे आमी न्ही. पूण जी कोण व्हरतात पळय ताणी चिंतून पळय जाय, हें म्हाका गरज आसा गी, म्हाका जाय की, हें कोणा खातीर केलां, तें अभियान कोणा खातीर केलां, असल्या अभियानांत कशें सकडी जाय मेळटा म्हणून व्हरचें न्हय. हें अभियान कश्टांत आशिल्ल्यांक काम एक हप्तो तुका ना, त्या वेळार तुका तें दिवचें जावन आसा. तसलें बरेंपण आमी आपणावंक जाक्के वा बरी सुडका जोडिल्ली जाल्यार मात्र आमचें थंय बरेंपण लाभता, शिवाय ना तर आमकां तें आमची अभिलाशा सोडिना. कितलें मेळ्ळ्यार पावना म्हणल्यार प्रवृत्ती आज आसा. मगेच्यान कितलेंय आसूं दी संतोश तें दिवंक शकना. कित्याक जाक्के कडेन नातिल्लें कांयच ना, कित्याक म्हळ्यार ताणें लुटून गेल्लें जायतें. कितलें बरें आपणायलें देवाक. त्या खातीर तो म्हणटा, हांव सुडका जोडिल्लो 4 वांट्यांनी तांकां पाटी दितालो. एका थोडे 4 वांट्यांनी ताणें पाटी दिचे जाल्यार ताचे कडेन कितले उठळ आसा जावंक बरो, कितले पयशे ताणें कमयल्यात जावंक बरो. आनी म्हजे आसलेलो अर्दो वांटो हांव विकता आनी दुबळ्यांक दिता म्हळ्यार ताचें एक चिंतप बारीक आपुरबाय तरां बदलिल्लें ताणें. म्हजे भावने मेळिनो आमच्या जिवनांतय आमी आपुरबाय तरान दिवचे हात आमचे जायचे. हेरांच्या कश्टांत कळवळचें काळीज आमचें जायचें. तसलें काळीज आसलें आमच्या सोम्याक. त्या देखून सोमी तो पातकी जाल्यार ताचें काळीज पळयता आनी ताची उर्बा तो पळयता. हो जाक्के वो उर्ब बेस्ट जाला, जेजूक पळय जाय. जेजूक पळय जाय म्हळ्यार एकच एक चिंतप ताचें जावन आसलें. कित्याक जेजू विशीं ताणें जायतें आयकलें आनी तेंत पुरो जेजूक तितल्यान पावलें. आनी जेजू म्हणा लागलो, जाक्के वा सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावो जाय. ताच्या घरांत वचोना जावंक पुरो, ताच्या काळजांत तो रावलो. आज आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत हें भोव गरजेचें जावन आसा, भोव गरजेचें जावन आसा. आनी आमच्या जिवनांत आमी कितलेंय पुंजोन दवरलें जाल्यार आमचें वरीच चड जाता, आमची कत बेजाराय आनी त्या विशयान आमी चिंतून करगतां शिवाय बरेपणान जियोंक जायना. 4 दीस ह्या संवसाराचेर देवान दिल्ले, भोव संतोशान जियोंक ताणें आमकां आपयलें जावन आसा. आनी त्याच बरेपणांत जेजू आमकां आपयता आनी म्हणटा, जिये तुजें जिणें बोवा परवैतरान जिये. कालीच एकली आयिल्ली म्हणा लागली, फादर म्हाका म्हज्या आवय बापायच्या पयलें मरोंक आसलें, पूण म्हजी आवय पयलें मेली. देवान हें कित्याक केलें, जेजून म्हाका कित्याक आपोवन व्हरोना. हांवें म्हळें, जिवीत दिवंक आयिल्लो जेजू ताका कळीत आसा कोणाक केदाळा पाहिजे, कोणाक केदाळा वरस जाय, सगळी ताका कळीत आसा. त्या प्रमाणे तो व्हरतालो, त्या प्रमाणे तो कितें जाय ताका तें दितालो. आनी ताका थोडें सांगलें हांवें, कित्याक अशें घडना, कित्याक जेजू अशें आमकां बऱ्या तरान सांबाळूंक पळयता. जिवीत दिवंक तो आयला. जिवीत दिवंक आयिल्लो तो त्याच जाक्केवाच्या कुटुंबाक, जाक्केवा तरी जायत्या जाणांक तो म्हणटा, अर्दो वांटो विकून हांव दुबळ्यांक दितालो. कोणाक कितल्या जाणांक ताणें नागयला कोणा, कितल्या जाणांक ताणें बांदयला कोणा, ताका सगळ्यांक 4 वांट्यांनी हांव पाटी दितालो. बिडूगडे सुटका म्हळ्यार ती, सडवण म्हळ्यार ती, फ्रिडम म्हळ्यार तें. जेजून काळीज आपडलें, जाक्केव संपूर्ण तरान नव्यान रुपीत जालो. आमी आमची काळजां उक्ती दवरया. जांग बरो थोडी जाणां आमी बारीस बऱ्यान सोम्याचे वर्तें उतर आमी पाळटा, त्या प्रमाणे आमी करता. जांग बरो थोडे आमी कळीत आसल्यार आमच्या फायद्या खातीर आमकां जाय जाल्यार बरें आमी तें गुण येता. जांग बरो थोड्यांक आमकां खाली सांगोंक मात करता, जियोंक कळीत ना, जियेतना आमी दुसऱ्यांची येता. जांग बरो आमकां कशें तें जिवन ह्या संवसारांत आपुरबायच्या करत्या निस्वार्थ सेवा दिवंक कळीत ना. उदारपण आमकां कळीत ना, मनशापण जियोंक आमकां कळीत ना. ह्या सोम्या लागीं आनी म्हणया, सोम्या आमकां कळीत ना, शिकय आमकां. कठोर आसलो, कठीण आसलो तो जाक्केव इतल्या आपुरबाय तरान सल्वसांव जोडूंक शकलो तर आमी तें सल्वसांव जोडूंक शकता. मोगाचें न्हू. गिता दोरी सोम्या कारकां दिवया, ताचें नांव वाखाणया, ताका आरसुया. काळजांत आमचें कितें आमकां भोव गरजेचें म्हळ्यार संपूर्ण तरान ताका
वरत्या मोगांत आमी ताचें गीत गावचें, ताचें नांव अर्सूचें, ताका वखाणचें, ताणें केलें सर बरेंपण आमच्या जिवनांत आमी मानून घेवचें. हें सगळें आमी ह्या वेळा सम्याक समर्पीत करून आमची काळजां उक्ती दवरून त्या काळजांनी कितें उणेपण आसा तें भरती कर दिवच्याक सोम्या लागीं मागया. सोम्याचो सोडवणेचो दिसुदेला दिसुदेला सडवणेचो दिसुदेला जेजो आयला जेजो आयला सडवंदा जेजो आयला दिसुदेला दिसुदेला सडवणेचो दिसुदेला जेजो आयला सडवंदा जेजो आयला. हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आमी हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया गीत गाऊया आमी हालेलुया. आमच्या मदीं आमच्या काळजाक आमच्या जिविताक उजवाड येवंक जाय. तो उजवाड येता आसतना सगळें नितळ जातालें. काळोखान आसलो सक्केव सोम्याक पळयलें, सोम्या ताका आपयलेंच उजवाडांत पडलो, नितळ निर्मळ जालो. तेच प्रमाणे आमच्या जिवनाक उजवाड दी सोम्या म्हूण आमी मागया. उजवाड आयला उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजो आयला जेजो आयला सडवंदा जेजो आयला. उजवाड आयला उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजो आयला जेजो आयला सडवंदा जेजो आयला. हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया गीत गाऊया आमी हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया गीत गाऊया आमी हालेलुया. आमच्या काळजांत मोग आसा तरी सगळें सारकें जाता. तुजो मोग बरोबर सोमी आमकां आपयता. तुजो मोग आमच्या जिवनांत सोमी आमकां दिता. तसो मोग आमच्या काळजांनी भरुया. त्या मोगाचे करून आमी जायते उणेपण आमचे ते आसले. आमी कोणाक धोको दिला, आमी कोणाक वायट केला, आमी कोणाक वायट चिंतला, असले सगळी सोडून मोग भरलो तर मोगांत आसा तो रुपकार, मोगांत आसा ती घटाय, मोगांत आसा ते संपूर्णपण. संपूर्ण जावचे खातीर खरो मोग आमकां गरजेचो जावन आसा. आनी तसलो मोग दिवच्याक आयला आमचो सोमी मोग आयला. मोग आयला मोग आयला सर्गीचो मोग आयला जेजो आयला जेजो आयला सडवंदा जेजो आयला. मोग
गीत गाऊया आम्ही हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हालेलुया सगळ्याचे बरे पड वंदन आमी ताका समर्पीत करता सम्या असल्या वर्त्या पडतोय आमकां दिल्ल्या तुका आमी आभारी जावन आसा आमची काळजां मनां तुजे सांगात एक जावंक आमी पेसारता सम्या जेजू आमच्या काळजांनी दसले आभारीपण दसले वर्ते 3 वर्ष दसले वंदन दिवचे वर्ते काळीज आमचे ते रस सम्या आमकां नितळ निर्मळ करी तुझ्या वर्त्या बेसावांनी बर वंदन जेजू वंदन तुका सम्या जेजू वंदन जेजू वंदन जेजू वंदन तुका सम्या जेजू होगलाब जेजू होगलाब जेजू होगलाब तुका सम्या जेजू वंदन जेजू वंदन जेजू वंदन तुका सम्या जेजू होगलाब जेजू होगलाब जेजू होगलाब तुका सम्या जेजू हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हालेलुया काळजां आमची उगाडली समेच्या मोगान बरोवंक आमी मागले समे आमकां आपयता थोड्यांक आमकां आमी मागिल्लें त्याच वेळा मेळटा थोड्यांक आमकां मेळना आनी राख जाय पडटा सोमी आमचे रागार ना सोमी हर एकल्याच्या मोगांत आसा कित्याक मोग करचो जेजू तो ही लव्स ऑल विदाउट एनी रिजर्वेशन त्या देखून जाक्केवाक कोणाक नाका जालो जाक्केव सोम्याक जाय जालो कोणाक नाका जाले फातकी सोम्याक जाय जाले कित्याक तांचे धांवन उमाळचे ते उमाळे ते देखून मोगाचे न्हू जे कितें आमी आमच्या जिवनांत थोडे पटी चुकोवन पडटा ते चुकोवणेंत बसोन आमी करकोवचें न्ही थंय भायर येवंक जाय हांव पातकी हांव घातकी म्हणून जाग्गेव बसलो जाल्यार रुखां जावन सकयल येना म्हाका घाल्या कापेले आनी म्हणून चिंतले जाल्यार ताचे थंय ती सुटका जाती नासली ही वुडंट हॅव बीन फ्री ही कॉल्ड मी डावन फ्रॉम द सिकमोर ट्री अँड आय बिकेम मोर फ्री म्हणटा जाग्गेव आणि जाग्गेव म्हणटा सिन्स ही कॉल्ड मी नथिंग हॅज बीन द सेम ताणें म्हाका केन्ना आपयलें त्या दिसा जावन म्हजें थंय कांयच पयलेंचें उरोंक ना कित्याक सोमी आपयता आसतना एक बरेपणां आपयता आमी थोडे पटी ताणें बरेपणाक आपयल्यार तें लेखी नासतना वेता हांव ती आमची चूक सोम्याची न्हय त्या देखून सोमी आमकां कितें दिवंक आशेता तें कळीत आसा मागया प्रत्येक तरान आमी मागया सोम्या लागीं भियोवची गरज ना आज आमी मागता आसतना जायत्या जाणांचे जाग्याचे समस्या जायत्या जाणांच्या जाग्यांत समस्या आसात म्हणून ती भियोन बसतात जागे इकून वचनात थोड्यांचे रेकॉर्ड्स प्रॉब्लेम थोड्या जाग्यांक वाट ना
असले प्रॉब्लेम्स काडून जायते जाण आज कश्टतात. जायते जाणांचे काळजान बंदड कितले प्रयत्न केल्यारय ते काळीज नितळ करूंक कश्टतात. कितले चोम्या लागी आयल्यारय परत वचोन त्यात मेळ्या वोंटा आनी मेळ्या काळजांत आमी जियेता. कित्याक थोडे फुडें आमी भायर वेच्या पयलेंत आमच्या तोंडांत थोडे वायट उतरां येतात. आमचे काळीज नितळ निर्मळ आसा जाय. कित्याक सम्यान म्हणली ती उतरां नितळ निर्मळ काळजाची ती बागी ती. तसलें काळीज रसूंक सोम्यान आमकां आपयलें आसता. जक्के वचें काळीज बर्फा बरी नितळ्ळें. कशें बर्फ मेल्ट जावन पडटा की त्या प्रमाणे तेज्या काळजांतली कवळां सगळीं गेलीं. आपल्याची आशा गेली, पयशांची आशा गेली, पातकाची ओडणी गेली, हेरांक दोगोय जाय हेरांच्या जिवान पिडार कर्ज म्हणलें ती ओडणी गेली. तें चिंतप ताचें बदल्लें, संपूर्ण तरान बदल्लें. नव्यान तो रुपीत जालो. त्या देखून तो म्हणटा हें सगळें हांव करूंक शकता. सो तसलो तो बेजारान बगोना. आमकां थोडे फुडें आमचे वायट सवयो वायट सक्त्यो सोडूंक आमकां कितले कश्ट मारतात. कशें सोडचें आबा, कशें करचें आबा. एकलेलो प्रायस तूं म्हणा लागलें फादर म्हज्या डॅडीन पिवोवचें सोडी जाय फादर, म्हाका कश्ट जातात. ताणें सिगरेट उडची सोडी जाय फादर. त्या मनशाक विचारतना म्हणा लागलो जाय सोडता, न्हीद शेव करूंक जाय. तेच वेळा हांव सोडतालो म्हज्या तुवे खातीर, म्हज्या पुता खातीर, म्हज्या कुटुंबा खातीर, म्हज्या बायले खातीर, म्हज्या घोवा खातीर. म्हजें तें आसलें वायट हांव सोडतालो. नव्यान म्हजेर जिवीत रुपीत करूंक जाता. एज इज नॉट ए बॅरियर. नितळ निर्मळ जावंक तितली एज जाली इतली एज जाली म्हणना. ल्हानतो नाकेर पर्यंत डॉमिनिक सावियो नेट्टेपणान तो म्हणा लागलो हांव केदाळे तयार आसा सोम्या, केन्च्या वेळार तूं म्हाका आपय हांव तयार आसा. कित्याक तसलें जिवीत म्हजें. पाद्र बियो हर एक बडी तयार आसलो. कितें तूं करताय सोम्या तें म्हज्या जिवनांत जावं दी. आय डोंट वरी, I only pray and I worship. I love. पाद्रीबेची उतरां आपूण बैदरान तो म्हणटालो डू नॉट वरी. ते सुत्रान तो काणून मुखार वता आसतना ताच्या जिवनांत सोम्यान ताका आपडली घडी तो नियाळटलो. आनी ह्या वेळा आमी तेच नियाळ करया. आमचें समर्पण सोम्या करता आसतना गीत आमी गावया. सोम्याच्या आदारान जियेवया. सोम्या आमकां आयकता. सोम्या आमकां सदांच बरें करूंक आशेता. हें चिंतप आमच्या जिवनांत आसा ती. एखादो वेळ आमकां बरेंपण बगोना सोम्या लागीं या आनी म्हणया सोम्या आमकां आदार दी, आमकां आपट सोम्या, बरें कर सोम्या. एका स्त्रियेचे जायते ट्रबल्स उणें जावचे खातीर ती मागोन आसा. एक कुटुंब मागोन आसा. बेळगांवांत USA तेजे पुताची सर्जरी जावची आसा फाल्यां. ताणें विनंती केल्या पाद्री पे लागीं म्हजे खातीर विनंती करूं मागा फादर. एक स्त्री आमच्या त्या पाद्रीबेच्या मंदिराक आयिल्ले पयसले स्विझर्लंडांत जावन ती म्हणटाली शाबित्यान म्हाका व्हरून पायल्यार पुरो. कालच्या दिसा ती वचून पावल्या आनी ती म्हणा लागली आय प्रेज गॉड, I praise my saint Padre Pio for give me better health than before. हांव हांगे जागी आतां पाटी परतात आसतना ताची बरी भलायकी म्हाका देवान दिल्या म्हणटा ती. असलें बरेंपण तिका देवान दिल्ल्या खातीर ती म्हणटा I do not know how to love him more. सोम्याचो मोगू आणखी सट्टी कसो करचो म्हळ्यार एक उद्वेग आमचे थंय आसा जाय मोगाचे न्हू. गावया सोम्या सांगता मेळो. मोगाचो आपयला सोम्या म्हज्या आवयच्या गर्भांत आसच्या आदीं सोम्या म्हाका आपयला मीन्स लायक My destination is in your hand. My
complete destiny is in your hand. I belong to you, Jesus. ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ. ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ. ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ. ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು, ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ. ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ಕೊಡಲು, ಬಂಧಿತರಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಕೊಡಲು. ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ಕೊಡಲು, ಬಂಧಿತರಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಕೊಡಲು. ಸೈತಾನನ ಶಕ್ತಿಯ ಅಡಗಿಸಿ ಬಿಡಲು, ಸೈತಾನನ ಶಕ್ತಿಯ ಅಡಗಿಸಿ ಬಿಡಲು. ಅಭಿಷೇಕವ ಮಾಡಿರುವೆ ನನ್ನ, ಅಭಿಷೇಕವ ಮಾಡಿರುವೆ ನನ್ನ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ. ನಿನಗಾಗಿ ಈ ಜೀವ ದೇವಾ, ಕೊನೆಯಿಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವಾ. ನಿನಗಾಗಿ ಈ ಜೀವ ದೇವಾ, ಕೊನೆಯಿಸಿರು
ದೇವಾ ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡೆನೋ ದೇವಾ ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡೆನೋ ದೇವಾ ನಿನಗಾಗಿ ನಾವೋಡುವೆ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಸಾಯುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 सम्य सांगता बरें जिवीत जिवंक आपयल्लो तो ताचे आशिर्वाद दिवंक आशेता सगळे आमी दिंबेर पळया और ते आशिर्वाद सिवर तो आमकां वता आसतना आमची काळजां उक्ती दवरली मोगान भरिल्ली संपूर्ण एक पावच्याक हेरांक आमी एक आदार जावच्याक हेरांच्या जिवनांत शांती समाधान हाडच्याक शांतीचे हातेर जावच्याक समी आमकां आपयता ते आपणे घेवन ताच्या आशिर्वादांत एक सव्या Media Sacramenta Sastagraman करूया पूर्वील्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सलवून वेच्या अस्कत विश्व्या बाबार्काचे बळ दिव्या जशे बापा तशेच पुता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा सासना सासना एकाच ताळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समजमी नावार्ता भाग्यवान पाद्री पियो बापा प्रकाश बरी क्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा सच्चा कामी देखील तुझ्या आशीसीचे ते दुर्बळ वाटे विधेयपणाचो पर्वत सोडलोय फ्रांसिस्का स्पिरितान जियेव सदा कुर्साचो कुरल सोडलोय भाग्यवान पाद्री पियो
बापा प्रकाश भरीत ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा सच्चा कामी देखील तुझ्या ख्रिस्ताचे कस्ते कोणीर वावून देवाची वळख दिली मागण्यान प्राचितान जेजूक वेगून शांतीचे हातेर जालो बागेवून पाद्वे पियो बापा प्रकाश भरीत ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा सच्चा कामी देखील तुझ्या संपियो आम्हा बसवत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर देवा तुवें कपजिन्याक संपाद पेव तुझ्या पुताच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचे वर्तें भाग पावो केलें ताचे विनंतीन कितें आमंत्र करून मागता एक करपा ताय कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जेवची आनी ताच्या जिवानपणाच्या महिमेन पावचे करपा तूं आमकां पावो कर महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता सदां सर्वदा आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता सदां सर्वदा आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता सदां सर्वदा आमेन ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटले बळे आनी तुमकां उक्ते जातले आपले हांव बळयता सोदता आनी मागता आनी ते म्हाका मेळा शंकर प्रत्येक आमी जेजू लागीं विनंती करता आसतना संपादपेच्या वर्त्या मजतीन सर्जरी जावच्या हर एकल्या पासत आज मागया जायते जाणांक कश्ट पयशांची अडचण कितें करचें म्हण कळीत ना हॉस्पिटलाक जावंक जाय कश्ट जातात असल्या खातीर आमी मागया आमच्या कुटुंबान आशिल्ल्या पिडेस्ता खातीर आमी मागया एरिक ह्या तरणाट्याक जायते कश्ट लाभ मार नासात जिवितांत त्या पिड्यांत वळवळटा समी ताका लागीं सरोन दी आनी ताका माखून दी म्हूण आमी मागया प्रत्येक तरान गायेल्ल्या पासत आमी मागया सांग परत भितरले गायी आंतरीक या भायले गायी फिजिकल दोन्ही गायांची ते जे छामली रगत त्या गाय तर तो देवों दी म्हूण आमी मागया आमच्या सांता पाद्री पियो लागीं विनंती करया आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशीत सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमन मेरे कृपया मरले समजे संगता श्रेम तों सदे अनसदे पॉल तुझे कुशीत जेजो भगवंती मरिये देवाची माया पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता सदां सर्वदा आमेन जेजूच्या पवित्र काळजात तुझे नांव पातयता ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो आपले बापा कडेन तुजें नांव मागता ते म्हाका फावो कर प्रत्येक तरान पल्यांदा सर जावच्या आमच्या नव्यानाक जायते जाणांनी येवन त्या साताचे वरते मजतीन आपल्या वैयक्तीक जिवनांत कुटुंबाच्या जिवनांत बरेंपण बगूंक तांकां ह्या जाग्याक हाड म्हण मागया सगळे ताराय बऱ्या तरान जावन फाल्यां धांवन हळकल्याच्या कुटुंबाक जाय जाल्यार मजत तोच पात्र पियो दिवं दी कुटुंबा आमची चिवाळ आनी मोवाळ करूंक तो आमकां प्रेरण जावन आसा हे प्रेरण सदांच वाडोव दी म्हणून आमी ताचे लागीं विनंती करया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव
तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria Krupe Amrele Som Je Sangata Sri Amta To Sudayan Sudayan Paul de Christian Jesu भगवंती मरिये देवाचे माया आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Maima Bapa आणि Buta आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता सदा सर्वदा आमेन. जेच्या पवित्र काळजात तुझे हांव पातयेता ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संसार सरात पूण म्हजी उतरां सरशिनात आतां मागचे ते म्हाका लाभतले म्हण खंडीत भरवसो म्हाका आसा. प्रत्येक जावन आमी मांडून हाडिल्ली एका दिसाची रेतीर सप्टेंबराच्या 21 सकाळी 9 जावन संजे 4 पर्यंत दादा प्रकाश बँड्रा आनी ताच्या पंगडा जावन ह्या रेतीर घेवचे हर एका भुरग्याक शपिताय आपणाट जायतो बरो जाग्या आमचो त्या जाग्यांत सगळी बऱ्या तरां बसोन ती रेतीर मांडून हाडूंक आनी त्या रेतीर बगीदार जावच्याक आमकां जाय जाल्यार सवलताय हितून दी पवित्र आत्म्याक धाडून त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन हे पाद्रपेच्या 9 दिसांनी जावची हर एक कार्यां ताच्या द्वारे मुखार व्हरोंक आमकां आदार दी. पाद्र पियोच्या वर्त्या मानाक आनी महिमेक वर्त्या त्या मोगाक आमी संपूर्ण तरान समयाचें बरेंपण आपोवन तांणी जावचे ती रेतीर बऱ्या तरान जावच्याक पळयणाऱ्यांक बरें पळण मेळच्याक आनी चडन चड मापान हर एक सवलताय हर एक लागीं मेळच्या खातीर आमी पियो लागीं विनंती करया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्ग जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बुक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria Krupe Amrele Som Je Sangata Sri Amta To Sudayan Sudayan Paul de Christian Jesu भगवंती मरिये देवाचे माया आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता सदा सर्वदा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजात तुझे राव पातयेता ये जेजूच्या भोव पवित्र काळजात कष्ट ते दया दाखयना जावचे तुका साथ आमचे निर्भाग्य पाक्यांचे तुझी काकूळ दाखय तुझी आणि आमची मोलाची वैभवच्या दुखेतनी दुर्लभी काळजा मारी पात आम्ही तुझे लागीं मागची कृपा तूं आमकां लाभय. नमान काकुतीचे माये नमान आमच्या जुवा अमृताने भरोशा तुका आमी लवरता आमी परदेशीचे बळका या दुखाच्या कोणात आसा असता नसतासून आमी तुका रुदान करता तर तूं आमचे शेकाय ये तुझे काकुळीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे खुशये सदैवीक फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी दुलोभी हांव कारी मरिये. सामजुजे जेच्या पस्क्या बापा आम्हा पासोद विनंती कर संपियो आम्हा पासोद विनंती कर संपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आम्हा पासोद विनंती कर संपियो बापा एकलतो जावची येयल्या आम्हा पासोद विनंती कर संपियो कष्टांवरान तिरासन सांबाळिल्ल्या आम्हा पासोद विनंती कर संपियो फ्रांसियासीच्या पाटलावदारा आम्हा पासोद विनंती कर संपियो कापुजीन वर्तीच्या अलंकारा आम्हा पासोद विनंती कर संपियो सुमेच्या पाशवाच्या गायनी नटयलेल्या आम्हा पासोद विनंती कर संपियो करिसदे भक्तीन भरलेल्या आम्हा पासोद विनंती कर संपियो कुमसाच्या सक्रामेदा मुखान बापाची काकू दाखयल्या आम्हा पासोद विनंती कर संपियो विधेयपणाच्या आदर्शा आम्हा पासोद विनंती संपियो कर मागण्यान तिरासन सांबाळिल्ल्या आम्हा पासोद विनंती संपियो कर शांतीपणान कालतो जाल्ल्या आम्हा पासोद विनंती संपियो कर सगळ्या जगा आदर्शल्या आम्हा पासोद संपियो विनंती आत्म्याच्या कर बचाव कधी वावुरल्या आम्हा पासोद विनंती संपियो कर क्रिस्ता भलायकेच्या दाईचा आम्हा पासोद संपियो विनंती कर गंजवंत क्षण पावच्या आम्हा पासोद विनंती संपियो कर दुगोलो मारतल्याच्या बरवशा आम्हा पासोद विनंती संपियो कर आम्हा समेस्तच्या आदारा आम्हा पासोद विनंती कर संपियो आम्हा पासोद विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर हे देवा तुझ्या सेवकास संपियो समर्पेची एका पोणे देऊन विविध कृपे देण्याने भरलोय आणि भगवान फ्रांसियासीच्या शेतान क्रिस्त या जगजान मागलोय त्याच्या मागण्या आणि पुण्यावर आम्ही आमकां पावो जाल्यार बेसान तिरासणेन रावून क्रिस्ता सक्सीदा जावन शिव आमकां तुझ्या कृपे देण्याने भर म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिव आणि तुमकां सांबाळो आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचे दाखव आणि तुमची दया करो आमेन सर्वेस्पर तुम्ही संपियोचे दौरले भक्त मानून घेऊ आणि तुमची मागणी पळादी करो आमेन
आणि सर्व द्वेदाथी बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गीता गान मधुर तुका हसिता आमचे तुवे ओतुल्या सगळ्यापासून अर्घा भेटता दिनवाशी काळजान बापय मोगाळ तू आमचो जावून रक्ताय आमकां सदांनी मोगान सुखा दुखान दिवन आमकां आदार जाताय आमचो बळवून सांबाळणार संतोषांचो म्या मंदिरान जमल्या गीता गावन मधुर तुका हसिता आमचे तुवे ओतुल्या सगळ्यापासून अर्घा भेटयता दिनवाशी काळजान. मुख्य बाविडे होत स्वागत तुमगे मिसच्या बलिदानाक संप्योच्या होत्या मसत मागोंक आज आमी आयल्या खंडीत जावन तो सांत आमकां सोण घालिना आमच्या वर्त्या आदाराक तो येता ताच्या विनवणेन आमी मागिल्लें खंडीत जावन आमकां तो दितालो. ते सवा ह्या बरी आसात. सांपियोच्या मानाक आर्गामीस मेबल डिकुन्ना रोजली डिकुन्नाच्या आत्म्या खातीर मेबल डिकुन्ना जल्म दिवस आचरणाक दुलसीन मंतेरूच्या जल्म दिसा आर्गामीस संतोष आणि प्रिमा मंतेर आणि कुटुंब केविनाच्या 50 वर्साच्या जल्म दिवसाक आर्गामीस नाविंडी पावला आणि कुटुंब तेचा बरा भलायके पासत लिओ मिरांडच्या ओलिविया डिकोने मीस दिता. वॉल्टर गोवियसच्या आत्म्याक रोजी आणि स्वेन गोवियस मीस दिता. आर्गामीस जल्म दिवसाक विल्मा नोरोना इसो कॅनडा तावन आर्गामीस दिता. पाद्रपियोच्या मानाक आर्गामीस आयरीन डिसोजा सांपियोच्या मानाक आर्गामीस अनिता डिसोजा. सर आमची मुखली बरी कामां तस सांत आपल्या वर्त्या मजतीन बापा लागीं विनंती करून आमकां जाय जाल्यार सगळी सवलताय वदकसून दिवं दी म्हणून आमी मागोवन पवित्र नवे मिसाचें बलिदान मायमोगान आराम करुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्याचे क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां आसचे 2 वाटो. एक वाट करो संतोष दिवची आणि एक वाट संतोषान ह्या जिवनांत त्या संवसारांची जियोंक आमकां आदार दिवची पूण तो शाश्वतायेक पावोंक ना जाल्लो संतोष. खरो संतोष सोम्याचो तो सदांच आमकां त्या संतोषाच्या वाटेन मुखारसून व्हरता सर्गाच्या दायजाक वाटेली करता. तात्कालीक संतोष आमकां आसा ह्या लौकीक वस्तू वयर ह्या संवसाराच्या आशापाशा वयर पूण तो शाश्वतपण दिवंक आमकां सागना. तरवी सोण आमची खंयच्या संतोशान आमी आसा जंय कशें आमी जियेचय आनी सोम्या सांगता राव वचय तर खंयची वाट आमी धरिसय. ह्या खातीर सोम्या लागीं आमी कृपा मागया. आमी सच्या बलिदान वेळार जें कितें सोमी आमकां आपयता ताचे आपण्या पाळो दिवन मुखार सरया. आमचें तें आसलें उणेपण संपोवन तारा वळखून घेवन आमच्या पातकांची दुखदन सांगता म्हणया. हांव पातकी सपददार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरावन सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसरावन वायट आदार आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो व्हड अपराध.
या पसत भगवन सदां संकार मगे सगळ्या देवदूतां आणि भक्तां आणि तुमकां भावा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराच्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पददा देव आमची काकूत करू आमची बातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सौम्या काकूत सौम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सौम्या काकूत सौम्या काकूत. प्रार्थया सर्पददा आणि ससनाच्या देवा तुझ्या दैवी कृपेन तुझ्या याजका संपयोग तुझ्या पुताच्या पाशां जगाने नेटोवन तुझ्या कुर्साच्या मिस्तेरान भागीदार केलोय. अजेंताच्या मिसांत आनी तुझ्या गणित मोगाची दाय आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदां क्रिस्ताच्या पाशांमध्ये कोटोवन रावंक आनी संतोषान ताच्या महिमेन वांटेली आमकां पावक कर. आमच्या समेत तुजे पुता जेजो क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सह पवित्र आत्म्याचेपणान येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांब पावलूर कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावो भयणीनो, क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवान जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. संवसारी वस्तूक गमान दिनासतना सर्गींच्या वस्तूक चड मोल दिया. कित्याक तुमी मेल्यात. तुमची जिणी क्रिस्ता सवे देवातय लिपोवन आसा. आमचें जिवीत जावन आसलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताचे सांगता महिमेन प्रत्यक्ष जातेल्यात. ह्या पासत तुमचे थंय आसलेल्यो संवसारी कुशालयो ओडण्यो हुमटून काडा. व्याभिचार, अनिश्कळपण, कामाचार, खोट्यो ओडण्यो आनी आबस्वार्थ. आबस्वार्थ एक तराची बोंब्या पुजा. तुमी पयस करा. असल्या वायटाक लागून देवाचो क्रोध देंवता. एक काळार असल्या आतुरायांनी तुमकां वेडो घाल्लो आनी त्या खोट्या ओडण्या प्रमाणे तुमी जिवन आसल्यात. पूण आतां राग, क्रोध, करिमोस्त, निस्कुचार, गाळी सवे हे सगळें तुमी पयस करा. एकामेकाक फटयनाकात. पोरण्या सैमाक ताच्या कर्तुवा समेत पाठ कर नवे सैम तुमी नेसल्यात. आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन आपल्या सारक्याक तुमकां हाडटा पर्यान देव आमचो रचणार कळनासतना तुमकां नवी करीत आसा. ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव, सुनात केल्ले आनी सुनात करिनातले, अनागरीक, सितियान, गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना. क्रिस्तच सकटांक, क्रिस्तच सकड. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो.
Somestan servespor kitlo boro. अशे समेस मनशां तुजी वरती करतुवा आनी तुजी राजवटेची प्रतिश्ठ महिमा कळीत जातली. तुजी राज केदींच नाही आळवोची. तुजी राजवटकी संततेची संतती बाळगतली. Somestan servespor kitlo boro. Somestan servespor kitlo boro. Alleluia, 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 Alleluia. तुम्ही संतोष पावा उल्हासान उडी मारा म्हणटा सोमी कित्या सर्गरजांत येतेच प्रतिफळ तुमकां राखून आसा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसो. सांग खबर म्हणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवार्थ. महिमा तुका सौम्या. त्यावेळी आपल्या सिसांचेर आपले दोळे उबांचे म्हणालो, तुम्ही दुर्बळी कितली बागी, देवाचे राज तुमचे. तुम्ही आता भुकेल्ली कितली बागी, तुम्ही ददोशी जातल्यात. तुम्ही आता रडतली कितली बागी, तुम्ही आसतल्यात. मनशापुताचे सीस जाल्ले बसत मनीस तुमकां द्वेषित जाल्यार तुमचेर बहिष्कार घालून वा तुमकां खेळून तुमचे नांव खोटे म्हूण तुमकां तिरस्कार करते जाल्यार तुम्ही कितली बागी. त्या वेळार तुम्ही संतोष पावा, वय उल्हासान उडी मारा, कित्याक सरकाराजांत यथेश्ट प्रतिबळ तुमकां तयार आसा. ताच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक बरें चलयलें, पूण हाय तुमकां ग्रेस्तांक, कित्याक तुमी अत्यंत ददोशी जाल्यात. हाय तुमकां जेवण खावन तृप्ती आसलेल्यान तुमी भुकेतल्यात. हाय तुमकां आतां आसतल्यात तुमी दुखेस जावन रुदान करतल्यात. हाय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतल्यान. तांच्या पुर्वजांनी पडकिऱ्या प्रवाद्यांक तसेंत पुकारलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, समलुकाचो वांजेल माथ्याच्या वांजेल्यांत असले 8 बागी आनी 4 बागी बरी आमकां दाखोवन दिता. पूण 8 बागी स्वता तो 8 आपूण आसा. सौम्याच्या जिवनांत आमी वांटेली जायचे तर सौम्याक मानवा सारकी न्ही आमची जियेचे तर आमी दुबळी जावंकूच जाय. कित्याक सर्गींचे राज तांचे म्हणटा सोमी. सर्गींचे राज तांचे म्हणल्यार क्षण दुबळे म्हळ्यार आमचे कडेन आसो नजो म्हण न्ही, आसल्यार आवर डिपेंडन्सी ऑन द लॉर्ड. आमी सौम्याचेर होंदोन जियोंक शिकत जाय. सोमी कितें तें आमकां दिता तें त्या प्रमाणे वापरूंकय शिकत जाय आनी सौम्या सांगता एक जावन जियोंकय शिकत जाय. हें सौम्याची आशा. दुसऱ्या तरान पळयलें जाल्यार लौकीक वंदवणेक लागून ह्या संवसारीक पिशे जावन आमी सौम्यांत जावन आमची दिश्ट मेकळी केली जाल्यार सर्गींच्या राजाक आमी पावो न्ही. ह्या संवसारीक खुशालाय भोगतले. थोडी जाणां विचारतात, थोड्यांक बरें आसा, जायत्यो खुशालाय भोगतात, जायते नाका जाल्यार पुरो करतात, आनी की देव तांकां कांय शिक्षा दिनागी. सौम्यान आज बोवा पुरवायतारा म्हळां, जें कितें तुमी हांगा बघून आसात देवार होंदोन नात तेन्ना तुमचे बगाप हांगा मात उपरांत तुमकां आसतलें राखोन. कित्याक सौम्याची उतरां केन्नाच
पटी जायनात ती स्वताची उतरां त्या तुका आमकां कितें गरजेचें हें समजून घेतलो जावन आसा संपाद्र पियो आपल्या कश्टांनी आपल्या वळवळ्यांनी सोम्या थंय तो संतोसलो ताचे 5 गाय काणोन ते इतले ताका दूख दिता जाल्यार तो म्हणा लागलो कसलें एक वर्तें मोगाचें बोगाप तें कसली एक गोडसाण सोम्याचें हांव साकोन आसा म्हजें तें गाय इतलें दूख दिता आसतना ती दूख मोगाची दूख जावन परिवर्तन जाता म्हणा लागलो आनी त्या पाद्रपेच्या वर्त्या मेटांनी आमी चलता आसतना आमी आमचें जिवन ताच्या जिवनाचेर एक करूंक जाय सोम्याच्या जिवनाक लागू करून आमी जिवोंक जाय जें कितें हेरां करतात त्या बरें आमी करीचें म्हणना बरें करतात जाल्यार त्या प्रमाणे आमी करया कोणी वायट करता जाल्यार ताचे पळोवन आमी वायट जावचें नाका कित्याक सोमे म्हणटा तुमी म्हजे सांगाता एक जावन रावल्या करीत यथेश्ट फळ दिवंक शकनात रावल्यात तर यथेश्ट फळ दितल्यात तसलें फळ दिवच्याक सोम्या सांगाता सदांच रावच्याक तो आमकां भागीदार करून दी आमेन. तन आमचे वोपसितां बापा मोन आमचे अर्पितां तुका दन आमचे भेटयतां तुका काण घे ये बापा वायन उडो तुका भेटोवचो आमच्या कश्टां वावराचो घे तूं मोग आमच्या काळजाचो काण घे बापा निर्माण्या रक्ताचो तेंबो जालो गोर तुज्या मोगाचो sacrificios भेटोवचो काण घे ये बापा. म्हज्या मोगाच्या बाबडेन म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपददा द्या बाबा मानता तसलें जा म्हणो मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या केपेल सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा तुझ्या सेवका सांपी जोगडास कडो आमी दाना तुका भेटयता ते तो मानून घे आनी तुज्या महिमेक आमी भेटोवचें बलिदान आमकां सृश्टाच्या जिवितावर पावो आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासोया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सपद आनी सश्टाच्या देवा सर काळे आनी सत आमी तुका तीन वाचूंक फावो हो कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या आनंद सौदर्य तुवें सगळे मनशाकूड रस्ता आसतना हर एकल्याच्या उदारगते खातीर तूं वावुरलोय आनी तेच वर्त्या पातकान जावन आमकां सडवण दिवच्याक तुज्या एकल्याच पुत्या संवसारांत धाडिलोय ताणें आमकां त्याच वर्त्या मापान लेखून आमची सडवण ताच्या मरण आनी पुना जिवनपणान दरी आमकां दिली त्या संताच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचो सदाळबाळ निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सदांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय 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 ओम सर्गी तुका
तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय. बापा खरंच तू पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जरे तुझ्या पवित्र आत्म्यात अडवून ही देणे पवित्र कर पण आम्ही मागताव जाऊन ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कोडो आणि रगत आपल्या सुकुशेन कष्ट मरण सोसूंक वेच्या आधी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आणि मुळे हो तुम्ही समेस घेयात आणि खायात ही म्हजी कोड तुमच्या पसत समर्पूंची. तेच परिचोण जाता ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आणि मुळे ही तुम्ही समेज घेयात आणि हांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सश्टे करारीचें रगत पदकांच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे बसत आणि समेज मनशां बसत तें वारवतले हें म्हज्या उगडासाक करात. होबा वाटतं सगळं तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवन पोणावरवी तुवे आमकां सोडलाय सोमिया संसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेच्या मरणासणी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास काडटा आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडोवची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कोडान रगत आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेलो तुज्या पयस सभेचो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्यार समेस्तां तुजे परसळी मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तची दाय कर म्हण आमी मागता. प्रत्येक आमी विनंती करूं मागता दुलसीन केविन विल्मा हांचो जल्म दिवस ती आचरण करता आसतना तांकां दरबास्त बापा तुज्या आशिर्वादांनी बरो हांगा जमल्या तुज्या भुरग्यांचेर दाळचे मोळचे दिश्ट घाल तांचे काळजाचे ओत्रेक तूं संपूर्ण कर तांची गरज तूं संपय आनी कितें जकर तांच्या जिवनांत तो मोगाचे akten जावन तो तांचे सांगात रावंक अत्रेकताय तें तांचे काळजांत आमा सर्वांच्या काळजांत ते पेटय अवकार म्हणजे देवाचे मागीर सांगाती भगवान ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर आसा संपाद बेव समांतरी सम क्लारा बरोबर सस्नाच्या सुखात आमकां वांटो दी तांचे सांगात तुजी महिमा आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याचे जोताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्वांना आणि वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन. सुम्यान अपुरबाईचे प्रार्थना आमकां दिलां ते प्रार्थना भक्ती सांगता आमी म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवादय करून ह्या जिवितांत संस्के आमकां आदी सर्गीच्या बागड्यांच्या सोडून दारा जेजू क्रिस्त जेणे बरोशान अत्रेक तेला आमकां तुज्या उदार काकूळ दिन सर पातकांतली सुटय
आणि सर आकादांतले वाटय कित्या राजवडकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या दमदतामुळे तुमकां शांती दवरता आणि म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुझ्या पै सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आणि तुझ्या कुशबरमदिका शांती देणे कोटान सांबाळ तुझी येतानी रातवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती समाधान आणि माया मोग सदांच तुमचे सवे आसो तुमचेही सवे असो मोग असो आणि एकवटाचो संख्या जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी मग छुपा बहिणीनो पळय आमचो स्वामी जेजू खरी क्रिस्ताच्या वाटेन चलोवंक आपण दिल्लो आणि सदांच आमकां ती वाट चलोवंक आदार दिवचो जेजू होसो अच्छा जेवणाक आपयलेलो आमी सर सुभागे सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली काळजादारार सोम्या म्हज्या आयलाय दारू गडोक धन्या राखून रावलाय ये सोम्या तूं काळजान म्हज्या भरते प्रकाशान सर्गीच्या काळजादारार तुझ्या हांव येवन रावता मोगान उलो दिता जर म्हाका वळखताय दार मोगान उगडताय काळजांत घेवन राजांव करता काळजादारार सोम्या म्हज्या आयलाय दारू गडूंक धन्या राखून रावलाय ये सोम्या तूं काळजान म्हज्या भरते प्रकाशान सर्गीच्या बागी तो साखरचो जागृत आसो धन्याक राखून रावचो हांव तुमकां सांगता सर आस्तेचे आपले सर आडाळते तो दितलो काळजादारार सोम्या म्हज्या आयलाय दारू गडूंक धन्या राखून रावलाय ये सोम्या तूं काळजान म्हज्या भरते प्रकाशान सर्गीच्या नितळ निर्मळ तुम्ही भागी दुर्बळी तुम्ही भागी कष्ट सोंसता तुम्ही भागी कित्याक सर्गीचे रास तुमचे जातले म्हणटा आमचो स्वामी प्रार्थया देवा आमच्या मोगाळ बापा सस्ते जिविताच्या कणात तूं आमकां ददशी केलाय संपेवच्या आदर्श आमी घेवंक आनी आमच्या निस्वार्थी सेवे आमी तुका महिमा दिवं
आणि आमच्या भाव बहिणीच्या सेवेंची वंसर करपा दे म्हण आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. एक घडी बरोबर क्षमागाच्या वापर बाईसो दीस तुमकां मागता. तुम्ही ह्या नव्यानांत मिसेच्या बलिदान आराधना बगीदार जाल्यात देवाचे वरती आशिर्वादान तुमकां. फाल्यां जावन पाद्रे पेवच्या 9 दिसांचे नव्यान आराम जाताले. फाल्यां 5 वरार बावटो उबारन आमी फेस्ताची सुरवात करतले. 5:30 वरार आराधन आसतलें. 6 वरां मिसाचें बलिदान. मिसा नंतर नव्यान 7 वरां भितर आमी तें संपयतले. ह्या कितें मोगाच्या फाल्यांच्या दिसा तुमी सर्वांनी येवन ह्या पयलींच्या दिसाच्या बावटो उबारणेंत आनी नव्यानांत भागीदार जावंक तुमकां आमी आव्हान दिता, स्वागत करता. ताच्या उपरांत हर एका दिसा सांजेर 5:30 वरार आराधन आनी 6 वरार मीस. ताचे उपरांत नव्यान आसतलें. 21 सप्टेंबर 21 ब्रेस्तारा एका दिसाची रेतीर ब्रदर प्रकाश मुंबय बँड्रा हाच्या जावन सकाळी 9 जावन संजे 4 पर्यंत आमी मांडून हाडल्या दैविकाकुच्या रेतीर मंदिरांत. तुमी हेरांक तिळसूचें आनी तुमी येवचें. 22 फ्रायडे शुक्रार त्या दीस पिडेस्त सोने मलगड्याचो दीस आमी नमेरतल्या. सकाळी 10 वरार आराधन आसतलें. आराधना उपरांत मिसाचें बलिदान. मिसाच्या बलिदाना उपरांत रुचीक जेवण अर्यक लागीं आसतलें. तुमी तुमच्या मलगड्यांक आनी पिडेस्तांक त्या दिसाच्या त्या वर्त्या आत्मीक आराधनाक आनी मिसाच्या बलिदानाक आपण हाडूंक उत्तेजन दिवचें. सप्टेंबर 23 पाद्रपेची परब जावन आसा. संभ्रमीक परब आनी ह्या सांताचें जायतें बरेंपण ताणें केलां. हर एक फावटी आमी ताचे कडेन वता आसतना ताणें आमकां ना म्हणोना. ताका आर्गां दिवंक ताचो उपकार पावून 3 वास म्हणून आमकां मेळिल्लो अवकाश आमी घेवया. सकाळी 6:30 वरार 9:30 वरार रेलिकेचो पुरशांव आनी त्याच म्हणजे सक्रामेंताचो पुरशांव आसतलो. 10:30 वरार फेस्ताचे दाबाची संभ्रमीत मीस. अतिमानादीक दोतोर फ्रांसीस सेरावो शिवमोगाचे बिसायब हे भेटयतले आनी त्या दीस जेवणाची मांडावळ आमी केल्ली आसा. आनी तुमकां सर्वांकी भोव आपुरबायेचें आव्हान आमी दिता. ह्या फेस्ताक आनी नोवेनाच्या दिसाक आनी रेतीरच्या दिसाक तुमी सर्वान येवचें, भागीदार जावचें, देवाची दराळ आशिर्वादां मागोवन घेवची. ते सावा मिसा मुर्तम आनी पिरचेत कितें दिवंक आसा मोगाचें न्हू ती तुमी दिवची. तुमच्या उदार मनाचे काणीक आमी सदांच घेवन पाद्रे कडेन तुमचे खातीर विनंती करूंक तयार आसा. कित्याक जायतो खर्च आसा तुमकां कळीत आसा. तुमी केदाळ आमकां सोंड घालूं ना आनी मुखारी तुमी आमकां सोंड घालचे नात. त्या देखून आमची कलती विनंती मानून घेयात. तुमकां कितें पुल्या फुलाची पाकळी दिवंक जाता ती तुमी दिवची. तुमकां सर्वांकी ह्या 9 दिसाच्या नव्यानाक आनी परबेक भोव आपुरबायेचो स्वागत आनी आमचे आव्हान दिता. तुमी हेरांक तिळसूचें पाद्रे पियोद्वारी मेळिल्ले चर उपकार आमी मानून घेवचे. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपद दाते बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वसने आत क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सुमेचे नवी आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सुम्या दयेन आयक आमचे मागणे. आनी आमचे बाप तुजे श्री पावोन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मंगळ बापा आमचे तुवें संपियोचे विनाडीन वतल्या सर करपे देण्या पासून आमी तुका आर्गां दिता. सर्वस्व तुझे दंसता आनी मनशात दोस करता तर ह्या वेळा आमी मागता हांगा चडलेल्या उड्याचे तुजे सुभाम आशिर्वाद हांगा हे उणे स्वीकार करतले आमकां बरी भलायकी गटाय आनी पोशण मेळूं आनी आमची चड पिडाशिराक गुण जावन सुटसुडाय आनी सदांच तुका लागीं जरूर तुजो मोग आमकां पाव कर. हे मागणे आमी भोवतीर बावडटा संपियोच्या विडाने मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवे. आमेन. Pio Papa करताव नमन तुका. क्रिस्ताचे गाय घेवन पवित्र जाल्या.
फावो जावं माग आमचे पासून माग आमचे पासून पियो बापा करताव ना मान तुका क्रिस्ताचे गाय घेवन पोवी जाल्या जेजू मोग करून माया मोगांची येवन सर्गीचे सुख फावो जावं माग आमचे पासून माग आमचे पासून Padre Pio Papa जेजूच्या पाशावान भाग घेवन प्राजीत कर खालतो जालोय जेजू मोग करून माया मोगांची येवन सर्गीचे सुख फावो जावं माग आमचे पासून माग आमचे पासून Padre Pio Papa patyan dayan mogan buksun Jesus mo tuwing keloy Jesus mo kurun maya mogan jiyew sergi Jesu fawo zaw magam che pasun Padre Pio Papa dublanच्या आदारा तस्तातेल्यांच्या तूं बुजवणारा जेजू मोग करून माया मोगांची येवन सर्गीचे सुख फावो जावं माग आमचे पासून माग आमचे पासून Padre Pio Papa निराशपण भोगतेल्यांक आजा पानी बरे करीत आसाय जेजू मोग करून माया मोगांची येवन सर्गीचे सुख फावो जावं माग आमचे पासून माग आमचे पासून मोकार पुत्रा सोमे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां Bagin Padre Pio Papa आम्हा पसोद विनंती कर Bagin कुसाचे कुरवे निवारांक आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन